मग भाऊ बहिणींनो, येशू ख्रिस्ताच्या विषयी आम्ही नियाळ करनासाव फाटले 3 नियाळ ह्या विशयांत आसले आनी आतां चवथो येशू ख्रिस्ता मरिफात आमचे ती कित्याक अजापां घडनात वा येशू ख्रिस्ता मरिफात कित्याक आमकां बरें जायना म्हणजे येशू ख्रिस्तांत आमकां भावार्थ ना. येशू ख्रिस्तांत आमकां भावार्थ ना, ताच्या बदलाक आमच्यो भावार्थ आनी त्या भावार्थाच्यो करण्यो निजा देवाक सोडून सृश्टीचेर आमचे पातयेवनी भावार्थ बरोवसो चड जाला. सृश्टी रचनारा थंयच्या की रचनारा थंय आमकां भावार्थाचे की रचने ते भावार्थ चड जाला, पातयेवनी चड जाल्या. कित्याक सांगता म्हळ्यार कुरीस आसले आतां आसात ते कुरीस विविध रुपान येवंक सुरू जाले आनी तसो कोण विकता ते आमच्या ती गरजेच्या स्टॉलांनी. रिलिजियसांच्या स्टॉलांनी, धार्मिकांच्या आनी लायकांची थोडी आसात. खंयच्या नोमनेचे कुरीस जाय त्या नोमनेचे कुरीस आमकां मेळटात, डिझायनाचे. रुपें, बंगार, तांबे, पितूळ, फातर, रुकासो, विचित्र नोमनेर कुरीस आसूं दी. पूण आमकां ती अजापांची वस्तू वा जेजूच्या कुर्साची सावट म्हणून बघप आसा गे आमकां. थोड्यांच्या कानाक उमकळतात कुरीस, थोड्यांच्या हाताक. आमकां यो देखून म्हळ्यार रचनाराच्या की चड रचनेचेर आमकां हें बरोवसो आमचे पातयेन. कित्याक म्हळ्यार कुरीस एका नोमनेचे आंग घाल्यार बरें, काना घाल्यार बरें, कुरीस हाताक बांदल्यार बरो, कुरीस गाडयेच्या चेनीक आसल्यार बरो. ताका सारको मान आसा गे म्हणून. दुसरें मिंजीत. आमी थोडे कडेन वचून मिंजीत हाडटा. पयलेंतान आसा म्हज्या बाळपणांतना म्हाका गोत्ता आसा, माय बांदताली. पूण थंय एक तो मिंजीर बांदलो जाल्यार भें दिसना म्हणून एक आसलें आनी कांय अवघड घडना म्हूण आसलें. तसलो बरोवसो भावार्थ आसुल्लो. आतां मिंजीर काल्यान जाला मिंजीत ती एक स्टायल जाल्या. बेंगलोर येता आसतना ती खारकळ गेल्ली खंय. बेंगलोर गेल्ली एक फॅमिली. आवयच्या, पुताच्या आनी दुयेच्या पांयांक आसा मिंजीत पांयांक बांदला नाडो आनी काळो नाडो आसा गे म्हणून हांवें विचारलें, वय ती मेळटा म्हणून. काळो नाडो मेळटा. वो सोडल्यार मस्त जाणां पांयांक एक फादर क्लिफर्डनाचे विशयी सांगलां पांयांक बांदतात म्हणून. हें कशें? वो कारकळचो नाडो वा मुडीपूचो नाडो म्हणून न्ही. हो नाडो आंगडीत आणून बसचो. काल्याक म्हणून सांगल्यार स्टायल खंय. थोड्यांचे दिश्ट लागता म्हणून बांदचे, हाताक गोमट्याक घालना आसता, दिश्ट लागता म्हणून. आनी थोड्यांनी पांयांक बांदचो आहलो. आज हो बेंजार केल्लो नाडो वा आमी पवित्र म्हणटा तर तो आनी पांयांक बांदला म्हण जाल्यार आमची पातयेनी आमचो भावार्थ खंय आसा. आमच्यो आगमेंताच्यो बतली पळया, मस्त म्हजे ना तांकां नंतर दाखयता आहलो. मस्त सांतांच्यो इमाज्यो, मरियमायेच्यो विविध रितींच्यो इमाज्यो. त्या इमाजे भितर मांड्यांतल्यान बुराकान तांतू आगम्यान भितर
पळया म्हज्या आवयक बापायक म्हणल्या बुरा काडया म्हळ्या तांकल्यार करया आमी आमच्या घरा आनी त्यो सांताच्यो मोल्ड केल्ल्यो इमोज्यो ताका रूप येना स्वरूप येना पूण त्यो आल्तारीर दवरच्यो. तुमचो भावार्थ खंय गेला? रचनेचेर गेला. विकतेल्या वस्तू मिंजीर विकतेल्या कितल्या सिस्टरांच्या हातांत कितल्या पाद्रींच्या हातांत मिंजीर आसा म्हणून सांग मजेट ना. हांव विकूंक वचना. कितल्या जाणांच्या हातांत आसा? कितल्या जाणांच्या गोमट्यांत? एक वर्स तेरसाचें म्हणून बारी बरयलें तेरसा विशयांत बळसांत एक कोंत जायचे, तुमी सोडच्या गाडयेर एक कोंत जायचे आनी गोमट्यांत एक कोंत जायचे म्हणून हांव एका एकल्याक मेळ्ळो. ताणें बरयल्लें ते थोडे ताचे कडेन पळोवंक गेल्यार बळसांत ना गोमट्यांत कशें ना गाडयेर ताचेर पयलें ना. तेन्ना तो सांगता विकतेलें कितलें त्या आगमेंताचेर कितली पातयेनी आसा. विकता ते कित्याक? धर्माक न्ही, आगमेंत उदक बेंजार केल्यार जालें. तें बोतलींत घालून ताका सांताचें रूप दिवचें. त्या बोतलीक सांताचें रूप न्ही तें, मरियमाचें रूप न्ही तें, रूपणें न्ही तें, गलीज गलीज. ताका म्हणड्या बरा काडना ताचे भितर आगमेंत एक ताका म्हणड्या एक कुरो खंयचेसो दपण्याचो. बेजार जाता चिंतना. येयल्लें आमी नियाळ करून पळय जस्स थोड्यांक कोडू मारूंक पुरो कित्याक हाचे बिजनस करतले. पूण नियाळ करचे आनी हो व्हिडिओ शेअर करा. पळया शेअर करा. बिजनेस इस्रायल असो कुरीस म्हणून हाडटात आनी तातूंत कालें बरें आसा इस्रायलाची बाग्यावन जाग्याची माती खंय आनी एक मीठ खंय मीठ दिसता दुंपू आगमेंत आनी घालें आसतलें. खुर्सार जेजू मेल्लो माती दुंपू आनी आसुल्लो गे. हें कोण विकता? आमच्या स्टॉलांनी मात्र मेळटले पयलें धर्मीक वस्तू. आतां खंयच्या स्टॉलाक गेला, क्रिस्तांवांच्या स्टॉलाक गेल्यार मेळटा, फॅन्सी स्टोरांनी गेल्यार मेळटा आनी फेस्ता बरोबर कोणीय येवन विकता. कोणीय येवन विकता. कोण न्ही ह्या वस्तूंचो दुरुपयोग पयलीं केल्लो, कोणाक हें पयलीं मेळ्ळां गी तांणी म्हळ्यार आमी क्रिस्तांवांनी. कुरीस ससाऱ्याचो जाला. बायकाची की एक आसा वा काराच्या कीक कुरीस आसा म्हणया. आमी कार सोडून न्हू खंय उडयता तो की व्हर न्हू मेजार दवरची. तेंकां कितें दुसरें बरें आसा, दुसऱ्यो कियो आसा ताचे वाटेन तांतू कुरीस. तो की चेन बळसांत घालता हांव. की चेन काना घालची पळयली हांवें. सावी काना घालची तांतू कुरीस. कोण अपमान करता कुर्साक? कोण मिंजीत अपमान करता? कोण इमाज्यो दवरता? वेलंकांनी साहेबांची इमाज खंय, जुजेवाजाची इमाज आनी सालर आसा गोत्तू ना म्हाका. लुर्द साहेबिनीची आगमेंता सकाळां ती आगमेंता आल्तारान दवरली अंतरकारांत आसतात. त्या रुपण्यांक एक स्वरूप येना काय येना. कोण विकता हें घाल्लें आनी सूर गेल्लें. पयलें भावार्थ तां म्हणून विकलें वा दिलें वांटलें. आतां पयशे मेळाचे म्हणून असो व्यापार जावन आसा आनी आमकां बाग्यावन जागो थंयच्यान हाडलें म्हणून. हाडल्यार नवडना, तांतू बरें जाल्यार इवडना, पूण ताका हक्कमाण केलो जाल्यार तें सारकें न्हय. सोम्यान तें परत दिवना आमकां. आगमेंत माती दुंपू सोम्यान दिल्लो न्हय. कुरीसी सोम्यान दिल्लो न्हय. रुखाचो सोमी कुर्साचेर मेल्लो तसो गुर्तू जावन आमी आतां कुरीस वापरता क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर. पूण तें परत जेजून हस्तांतर केल्लें खंयचें यास हें वस्तूर गेल्ल्यांक हस्तांतर केल्लें खंयचें पाद्रींक.
विस्पाग पापसाहेबाग जेजून हस्तांतर केल्ले एवकरिस्त उंडो आनी दाकांचो रोस ताच्या कुडींत आनी रक्तान भरुल्लो वा बदळलो तो आमकां दिल्लो आनी तोच एवकरिस्त पवित्र सभाची शिकोवण आमकां सांगता क्रिस्ती जिनियसो शिकार आनी केंद्र म्हणून वा केंद्र आनी शिकार एवकरिस्त क्रिस्ती जिविताचो केंद्र कित्याक ताच्या भोंवती सकड आसचें देखून आमी कितें केलां आमचो भावार्थ म्हळ्यार कितें आमकां एवकरिस्त कितें जालां म्हळ्यार हे सगळें नवेनांत आगम्यांत माती मीठ आनी कितें दुंपू आनी कितें मिंजीत आनी कितें ताचेर दांपण पडल्या ताका देखून एवकरिस्त तो भितर एक कीट गोबरांत एक कीट आसले बरें आसा बुदी मुच्चिदा केंडा एवकरिस्ता चड प्रामुख्यता दिवंक जाय हांव कुमगार काणयो न्हू हाची इमाजेचे उमो काणयोन गेल्लीं आसात कुमगार हातांत आसा पडत्यान सक्रामेता नमस्कार आनी ताचे उपरांत म्हळ्यार तुज्या हातांत ती आसा न्ही गे देखून ते ताबरनाकला असले जेजू काल्ल्याक नमन हांगा आसा न्ही गे नंतर तोंडान गेले मागीर पडत्यान नमस्कार करून गेले कोण शिकयता हें बरें आमकां हो मीस जाल्या उपरांत खंयच्या म्हण इमाजेड्याचे मेळचे कुमगार काणयोन आमकां तें येवंक येना काय येना बसल्या आरामेर नंतर आमकां एंटरटेन करची खांतारांय आसात म्युजीक आयकल्यार जालें बरें करून खांतारां बरी बरी आमी एवकरिस्तांत आमचो भावार्थ चड गुंडायन आसा जे एवकरिस्ता मरिफात ताच्या उपरांत सगल्यो संगत्यो म्हाका कळिता एक कुटाम ती खंयच्या आकाय वसनांत फिरगेज येतात फिरगेजेक येतात आनी तीं सोनवारा सांजेर मिसा वचून पयलींच बसतात तीं सोनवारा सांजेर गेल्यार आयतारा जाल्यार आयतारा सांजेर वचून बसतात मीस जाल्या उपरांत सकाळीं मिसा येतात सांजेर वचून इगर्जेन बसतात कुटुंबाचें चौगां जाणां आवय बापूय आनी दोगां भुरगीं चेडवां ती खंय वचूंक वचना खंयच्या तांच्या घरा येना कुरीस एक आसा आनी दोन इमाजात जेजूच्या पयत काळजाचे आनी मरियेच्या खातावेन काळजाचे तीन इमाजे दवरून एक कुरीस आनी दोन इमाजे दवरून तांचे ती आजुनी बरी जातात तांचे विचारल्यार काय मिसा हो की वर्तें मागणें आसा की मिसाचें वर्तें मागणें आसा की मिसाचें वर्तें नवें ना आनी कितें आसात की तें पुरो मागीर आयिल्ली लदी न्हू आयकता नाल्यार कोडू मारूंक पुरो आनी हें पुरो लायक जायनासतना आसूंक पुरो पूण कोणाक लायक जायचे लायक जावन वचो म्हणून न्ही आसले बरे हांवें सांगचें आसले बरे सांगचें देखून गूण जायना आमकां एवकरिस्तांत आमचो वर्थ गूण ना देखून आमकां बरेंपण लपना गूण जायना देखून तेंतान आनीक येता त्या गुड्याक ह्या गुड्याक त्या पुणशेताक ह्या पुणशेताक ताची रिट्रीट हाची रेतीर येता कोण गेल्ले खंय बरें आसा थंय बरेंचें आनी देवाक दुरसोवचें सगळ्यांनी वचून देवाक दुरसोवचें म्हाका कश्ट कित्याक दिल्यात हांव ह्या कश्टां खातीर थंय हांगा येवचें समाज चिंतून पळयल्यार आमचे भावार्थाचे दोळे उक्ते जावचे एवकरिस्तांत देखून आमच्या भावार्थाचे दोळे उक्ते जायनात देवाक आमी पळयना वा देवाचे हजीरपण आमी भोगिना देखून आमी आमकां जाय जाल्ले कडेन आमी येत आसता आमचे पयन मुग्धना एवकरिस्तान आमचो भावार्थ आमचे दिश्ट गुवळ्या गुवोवन आमी
आमी बोंतेत गुंतेत असा जेजून स्वतः दिल्ली पयसा बेग दिल्लें जावन आसा एवकरिस्त परतें देणे पयसा बायन शिकयता जाल्यार तेणे बिजनेसय करता खंयचे आगमेंत विकून मीठ विकून धूप विकून आनी थोडे वेळ सांगचे आसा विशेष मागणे आसा विशेष मागणे म्हळ्यार काले एलियनाची लँग्वेज वा भास हांवें आयकुना आनी एका संवसारांत आसचे कितें तांकां पळोवंक येना तांची भास आयकुना विशेष म्हळ्यार ती जायचे उरली भास पुराव आयकल्या विशेष मागणे म्हळ्यार काले विशेष रितीर मागणे तेंत आगमेन तेंत शेणावचे म्हाताऱ्यार धरचे तेंत विशेष म्हळ्यार काले दुसरे हे दोळ आयकनातले हे दोळ देखनातले हे दोळ वापारिनातले शब्द विशेष रितीर विशेष मागणे विशेष नोवेना येया जेवण आसा येया आमी ते जेवणा खातीर आनी तो रितीर दिता वो रितीर दिता ताचे शर्म हाचे मीस ताका जावचे हे उपकरिस्तान आमकां पत्त्यांनी ना एवकरिस्त सवयल्यान एवकस आराधन आसा 1 घंटो वा आमी आमचे इतल्याक आराधन करता तर तांचे कडेन इसारा आराधन करतल्या कडेन आनी एवकरिस्ताचो मोग करतल्या कडेन इसारा हें पुराय नासतना कशें म्हाका ना म्हाका सांत भोगतो लायक कशें तांची जिणी मात्र न्हू तेंचे हांगाचे थंय हाडचे हें हाडचे थंय घेवचे थंय घेवचे कांयचें ना गूण करता कोण जेजू एवकरिस्तांत खरोच आजार आसा तो म्हज्या क्रिस्ती जिणेचें केंद्र आनी शिकारक ताणें सोमा करचे शिवाय म्हाका आनी एकल्यान सोमा देखून म्हणलें श्रेश्ठेचो मोग रसनाराक सोडून रसनेचो मोग करता आनी सोड भावार्थ आमकां सोड भावार्थ रसनेंत कोणसो सांत भक्त जाल्यार देवाचे रसना ते खंयचे उदक दुंपू मीठ जाल्यार ते देवाचे रसना म्हणजे जानवायेन मनशान केल्लें जावं पुरो वा थोडे देवाचें तर रचण तें ताचे वयर आमचो भावार्थ आनी ते रसल्ल्या रसनाराचेर आमचो भावार्थ ना देखून आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जायनात आमचे समस्या परिहार जायनात पिडाशिडा गूण जायना कश्ट अनवरां समस्या परिहार जायनात देखून म्हाका कित्या देवान हें दिलां म्हाका कित्या देवान कश्ट दिलां देखून म्हणलें परच्या ध्यानांत परच्या नियाळान सांगलें आमी मात्र देवाक सवाल करून देवा कडेन विचारचें न्ही देव थोडीं सवालां घालता देव थोडें उलयता तेंय आयकूंक जाय म्हणून आनी एवकरिस्त प्रसाद न्ही तो परम प्रसाद कित्याक म्हळ्यार जेजून स्वता दिल्लो आनी ताची सुकूड आनी रगत दिल्लें सांत पाद्र पियो ताच्या जिणेच्या काणयेंत तो आमकां आयकूंक मेळटा तो थोडे फावटी मिसाच्या वेळार दोळ्यांतल्यान दुकां देंवयतलो रडतलो म्हणून कित्याक रडतलो म्हळ्यार येदो व्हडलो संस्कार जिवंत देवा तुका हांवें हातांत घेवन आसतना म्हजी चिंतना कशी आंगात हांव दुसरे कडेन येतली म्हणून तो रडतलो म्हजी चिंतना कित्याक दुसरे कडेन येतली हांगा आसतना तूं निजग येताय देखून कित्याक म्हणून बेनिहीन म्हूण गोत्ता तुमकां व्हडलो पास्टर तो 12 अजापांक जाल्लीं पुरो व्हिडिओ दाखयतात आमच्या युट्यूबार आनी गेल्यार दाखयता बारी ताणेंत सांगलें आसा कातोलीक पवित्र सभेंत जायते अजापां करतात कित्याक म्हणून सांगल्यार कातोलीक पवित्र सभेंत एवकरिस्त आसा म्हणून उरल्यांत ना उरल्या सभेंत ना आमच्या कातोलीक पवित्र सभेंत एवकरिस्त आसा देखून जायतीं अजापां करतात म्हणून आमी पळयलां वा आयकलां आमी
तरी युट्यूबार गंचारी आम्ही पळयले उकरस्तीक जायते कडेन अजापान जातात असतात आनी कोणाक ती जाल्ली अनुभव जाता की म्हळ्यार येवकरिस्तान चड वाडटा बरो वस्तू दवरनासल्ल्यांक न्हय आमकां कोणाक येवकरिस्ताचेर मोग ना वाडटना तांकां देखून प्रितीच्या भाव आनी भयणी हांव रचनेक वा रचणाराक चड मानता म्हळ्यार एक सवाल आमी दवरया आनी येवकरिस्ताक म्हज्या जिनियसो क्रिस्ती जिनियसो शिकार आनी केंद्र जावन हांवें घेतलांगी नांगी म्हळ्यार एक नियाळ दुसरें येवकरिस्त म्हजे थंय खंयची म्हणी बदलावन हाडटा गी जर ना जर हांव तशें जियेना तर इल्लो चड हाका गमन आमी दिवचें गडणे दिवचें आनी येवकरिस्ता मारिफात अजापान चड आनी चड आमच्या जिणेंत आमी बगची